लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 26. सर्वेस्परान म्हणलें, देवाच्यो मुर्त्यो करूं नाकात व बसचे खातीर फातराचे खांबे उबारूं नाकात व फातर कातावन मुर्त्यो करच्यो न्हय. हांव तुमचो सर्वेस्पर. सोनवार सांबाळात आनी म्हाका नमस्कार दितात ते गोर मानान लेखात. हांव सर्वेस्पर. म्हज्या कायद्या प्रमाणे जियोन तुमी उपदेशाक मान दिशात जाल्यार तुमकां वेळार पावस धाडटलो. हे परी तुमची शेतां बरी पिकतलीं आनी तुमचे मळे सुफळ जातले. तुमची शेतां इतली भरपूर पिकतलीं की मळांतलो दाको पाडिसर तुमची शेतां लुवची मळची सोंपची नात. आनी परत वोपचो वेळ येपर्यंत तुमचे मळे पाडून सोंपचे नात. तुमकां गरज तितलेय आसतले आनी तुमच्या गांवांत शांतीन जियेतल्यात. तुमच्या गांवांत सवस्थकाय वसतली आनी कोणाचीच भिरांत नासतना तुमी न्हिदतल्यात. तुमच्या गांवांतल्यो भिरांकूळ मनशाती हांव पयस करतलो आनी झूज लढाय थंय आसची ना. तुमच्या दुस्माना विरुद्ध तुमकां जैत मेळटलें. तुमच्या 5 जाणांच्यान 100 विरुद्ध झुजून जैत जिखूंक जातले आनी तुमचे 100 जण 10,000 दुस्मानाक पयस करतले. हांव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुमकां जायतीं भुरगीं बाळां दितलो. तुमचे कडेन कराराचो म्हजो वांटो हांव पाळटलो. तुमचे पीक इतले भरपूर जावन आसतले की उरलां तें पोरणे पीक कुशीन काडून नव्या पिकाक जागो करचो पडटलो. हांव म्हज्या तंबूत तुमचे मदें जियेतलो आनी तुमचे सरशिल्लो करसरचो ना. हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो. हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजां जातल्यात. हांव तुमचो सर्वेस्पर आनी तुमी कोणाचेच चाकर उरोना जावच्याक हांवें तुमकां इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडल्यात. तुमकां थंय बळ दामून दवरताले तें हांवें मोडून उडयलां आनी मान उबी धरून तुमकां चलोवन हाडल्यात. सर्वेस्परान म्हणलें, तुमी म्हज्या कायद्यांक पाळो दिनात जाल्यार तुमकां खास्त फावो जातली. म्हज्या हुकुमा उपदेशाची तुमी पर्वा करिनात आनी तुमचे कडेन केल्लो करार मोडशात जाल्यार तुमकां खास्त लायतलो. तुमचेर नश्ट धाडटलो. बऱ्यो जायनात तसल्यो पिडा, कुड्डे करता तसलो आनी तुमचो जीव गोठाय जिरोन वेता तसलो जोर. तुमी शेतां वोगतल्यात पूण तुमकां ताचो फळ मेळचो ना, कित्याक दुस्मान येवन तुमचें लुट्टले आनी तुमचेरूय जैत व्हरतले. हांवूय तुमचेर कोलपतलो आनी तुमी म्हज्या आदारा मेकळे जावन तुमचे दुस्मान तुमचे वयर राज चलयतले. कोण तुमचे पाटीक ना तेन्ना लेगून तुमी जळीमळी भियोन धांवतल्यात. अशेंय आसतना तुमी म्हाका खालते जायनात जाल्यार 7 पावटी तुमची खास्त वाडयतलो. तुमचे गर्व आनी वाडो निवळायतलो. तुमकां पावस पडचो ना
आनी तुमची भूंय लोखणा परी गोट जावन वेतली। तुमी गांमेवन आनी उमेवन कित्याकूच उपकारचे ना। तुमच्या शेतांत कांयच पिकचे ना आनी मळ्यांत फळ धरचे ना। तुमी म्हजे विरुद्ध वचत रावल्यार आनीकूय 7 पावटी तुमची खास्त वाडयतलो। तुमचे मदें निष्ठूर भिरांकूळ मनशाती धाडटलो आनी त्यो तुमच्या भुरग्यांक तशें जीव प्राण्यांक मारून उडयतले। आनी तुमचो भोव थोडो लोक उरतलो आनी तुमचे रस्ते लोकां मेकळे दिसतले। तरी पूण तुमी म्हाका खालती जायनात आनी बेपरवा करीत रावशात जाल्यार आदल्या परस आनीकूय 7 पावटी कडक खास्त तुमकां लायतलो। आनी तुमी म्हजो करार मोडलो देखून तुमचेर झूज धाडटलो आनी तुमी खंयसरूय आसोर घेवंक सोदशात थंयसर लेगून तुमची दुस्पट करतलो। तुमचेर पिडा येवन दुस्मानाचे गुलाम जावंक सोदतल्यात। तुमचो जेवणाचो माल कातरून उडयतलो, असो की माल आसा त्या प्रमाणे सगळे उंडे भाजूंक एकूच बाटी आनी 10 स्त्री लोक पुरो जातलीं। म्हणटच आसा त्या प्रमाणे जेवण वाडचें पडटलें आनी तरी आसतना लोक भुकेन वळवळटलो। इतलेंय आसतना तुमी म्हाका खालती जायनात जाल्यार तुमची खास्त चडयत वाडयत वेतलो। अशी तुमचेर भूक येतली की तुमच्या भुरग्यांक खावन काडटल्यात। तुमी बसतात त्या जाग्यार आसलोली ऊंच स्थानां आनी धूप जळटात त्यो वेदी मोडून उडयतलो आनी तुमच्या देवांचेर मेल्ली मोडी उडयतलो। म्हाका तुमचो एकाणे कांटाळो येवन तुमची शारां पाड करतलो, तुमची देवस्थानां नपयत करतलो आनी देवांक भेटयल्लीं दानां उगचो ना। दुस्मान येवन तुमचो गांव घेतले आनी इतले निसंटोन पळोवन ते थोटाकतले। तुमचेर झूज येतच तुमी पोरक्या गांवांनी पळून वेतल्यात। तुमच्या गांवांत सगळे पाड आनी गोट्टानूच वसतले। तेन्ना तुमच्या गांवांत तुमी दिनासल्यात तो विसो सदांकाल वसतलो आनी तुमी पोरक्या गांवांनी दुस्मानां मदें परदेस भोगून आसतल्यात। आनी तुमचो लोक परदेसांत इतले भिरांतेन जियेतलो की वाऱ्यान लेगून एक झाडाचें पान हाल्ल्यार हांगा थंय धांवतलो। झुजाच्या मैदानार जाता ते परी दुस्मान लेगून ना जाल्यार तुमी शेवटोन पडटल्यात। तुमी एकामेकाचेर शेवटोन पडटल्यात आनी तुमच्यान दुस्माना विरुद्ध झुजूंक जावचें ना। तुमी परदेसांत मरतल्यात आनी दुस्मानाचो गांव तुमकां आपले जमनीत गिळटलो आनी दुस्मानाच्या चोपक्यांतले सुट्टात ते तुमच्या आनी तुमच्या पुर्वजांच्या पातकांक लागून सुकोन विरोन मरतले। पूण तुमचे सोस्तीतले तुमी म्हजेर अशें कळपले देखून तुमची आनी तुमच्या पुर्वजांची पातकां
कबूल करतले। आनी ह्या खातीर हांवूय तांचेर कळपलो आनी तांकां परदेसांत पावयले देखून आपली मान बागायतले। शेकी ते ये पोरी ल्हानविकायेन चलतच आनी पातकांचे फारीकपण दितच जाकोबा, इसाका आनी आब्राहमा कडेन केल्लो म्हजो करार मनान हाडटलो आनी म्हजे पोरचेक तो गांव परत दिवंक बासावणी करतलो। त्या आदीं तो गांव लोकां मेकळो जावंक जाय। ये पोरी थंय एकदम विसव आसतलो आनी म्हजे हुकूम उपदेश तांणी झाडून उडयले देखून तांणी पुरे फारीकपण दिवंक जाय। अशेंय आसतना ते दुस्मानाच्या गांवांत परदेस भोगतना हांव तांकां एकाणें विसरचो ना। तशें करून म्हजो करारूय सोंपतलो आसलो, पूण ना, हांव तांचो सर्वेस्पर। पूण इजिप्तांतली तांकां भायर काडून हांवें सगळ्या देसपर्जांक म्हजें पदवेदार बळ दाखोल केल्लें आनी तांचो हांव सर्वेस्पर जावचे खातीर जो तांच्या पुर्वजां कडेन हांवें करार थारायलोलो होच हांव तांचे कडेन नव्यान थारावन घेतलो। तर सर्वेस्परान सिनाय दोंगरार मोइजेसाक हे हुकूम उपदेश दिल्ले।